प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 23वो विस्वोर, वोड 1-12 पुर्यान, मॅथ्यू चॅप्टर 23:1-12. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेन्ना लोकां आनी आपल्या शिशां कडेन जेजू असो उलयलो, मोजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिसे बसल्या, म्हणटच ते तुमकां सांगता तितले तुमी करात आनी पाडात, पूण तांच्या कर्तुवा प्रमाणे तुमी चलो नाका. कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपणूच करिनात. जोड आनी सोसूंक नजो तोसली ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपले बोट लेगून लावंक कबूल ना. मनशांक दाखोवंक सगळे आपल्यो कोण्यो करतात. देखून समुर्तींतली सुत्रां आसलेल्या पेटुलांच्यो वाद्यो ते लांबयत आसात. तशेंच आपल्या आवरणाचे देगेक लायिल्ले गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयले सुवात्यो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिथ्यार सलाम घेवप आनी आपणाक मनशांनी गुरू म्हणून पाचारप हीच तांची आस रूच. पूण तांकां गुरू म्हूण पाचारची ना, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयणी. संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप म्हणू नाका, कित्याक तुमकां आसा तो स्वर्गार आस तो एकलोच बाप आनी तुमचो गुरू एकलोच तो क्रिस्त. देखून तुमी आपणाक गुरू म्हूण घेयनाका. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच मूंज काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालती जाता तांकां देव मूंज काडटलो. प्रितीच्या बाबडीन आयज जें शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक शिरकायता. आनी आयज बाब म्हणिनो जेन्ना आमी हें उतर आयकता ह्या उतराचेर आमी नियाल कोत्ता, जेजू आयज ह्या तिसरी वडीन ह्या फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक कितें म्हणटा. तो म्हणटा तांच्या वयशीं लोकांक सांगता, तो म्हणटा तांच्या कुंतुबा प्रमाणे तुमी चलो नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपूणच करिनात. भावणी न्हू, आमी खूब फाटी अशें आयकलां की खूब लोक खूब वस्तू सांगता, खूब जे शर्माव सांगता ते, खूब जे प्रेगादोर आसा ते, खूब जे प्रिचर आसा ते खूब वस्तू सांगतात, पूण आपलें जिवीत पळयत जाल्यार तांचे जिवीत दुसरेच भाशेन आसता. आतां हांव तुमकां सांगतां जे भाशेन हांव म्हणटा आमी अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय, पूण हांव तीं उतरां खरेपणी जीं हांव सांगतां तीं हांव करिना जाल्यार हांव कोण जाता? हांव एक डोंगी जाता. आनी देवाक एक डोंगी मानना, देवाक एक पातकी मानता. कित्याक देव जाणो की जो कोण पातकी आपूण मानता ताका देव आपली कृपा, देव आपला आपली आपली काकूत, देव आपलो मोग दाखोवंक सोदता. पूण भाव भयणीनो, जो कोण ढोंगी हा, जो भायल्यान दाखयता की खरेपणी तो पोवीत म्हणून, खरें म्हणून भाग्यवंत म्हण, पूण आपल्या काळजान कुसको आहा जाल्यार त्या मनशाक देव नाकारता. हे फारिजेव जे आसले, हे धर्मशास्त्री जे आसले, ते कितें कोत्ताले? ते सगळ्यांक शर्माव दिताले, सगळ्यांक सांगताले अशें करूंक जाय, तशें करूंक जाय, हें दियात, तें दियात. पूण भाव भयणीनो, जें ते सांगताले आपूणच करिनासले, ते ढोंगी आसले. आनी आयज भाव भयणीनो 2000 वर्सां जावन जेन्ना आमी आयचे शिवर्तमान वाचता ताचेर आमी नियाल कोत्ता, आमी आमकांच विचारुया इग्रोज मातेन आयज चड भावार्थी हात ओ ढोंगी हात? चड भावार्थी हात ओ ढोंगी हात? कित्याक जेजून आमकां सांगलां जो कोण ताजेर भावार्थ दवरता ताजेच की तारण जातलें. जो कोण जेजूक आपलो सोमी देवान सुरवणदार मानता ताजे उतरा प्रमाणे चलता पोवीत आत्म्याच्या आदारान तांकां आतां तारण जालां म्हणून तीं आतां उतर परगट करतात म्हणून, तीं उतर जें परगट करतात तें पाळटात म्हणून आतां तीं देवाची खोशी करता. म्हणटच भाव भयणीनो, आमी आमचीच खोशी केली जाल्यार वय आमच्यान देवाचें उतर परगट करूंक जाता, आमच्यान खूब शर्मान दिवंक जाता, आमच्यान खूब रितीर करूंक जाता, आमच्यान हांगा थंय वचून खूब वस्तू करूंक जाता,
पण आम्ही आयज या शिवर्तमाना वरवीं आमी आयज नियाळ करुया आनी आमकांच विचारुया दुसऱ्यांक परगट करचे पयलीं जे उतर आमी परगट करता जे आमी शर्मांव दिता जे आमी शिकोवन दिता ते आमी पाळटांव गाय खरेपणी तें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितांत मास जावन तें आमी आमच्या दिसपट्या जिवितांत तें उतर कोत्ता गाय ज्या भाशेन देवान आमकां सांगलां गालास्कारांक 5:22-23 तो म्हणटा फळां पवित्रत्वाची जावन आसा मोगाची सासनी म्हणजे आमी आमी जी जें काम कोत्ता पवित्रत्वाच्या आदारान तें मोगाचें काम आसूंक जाय जेन्ना आमचे भितर मोग आसा पवित्रत्व आमचे भितर आसा जाल्यार तो देवाचो मोग घेवन आमचे भितर येता म्हणटच हो मोग आमी अनुभवला जाल्यार आमच्यान हो मोग दुसऱ्यांक दिवंक जाता दुसरें आमचें शिकोवप दिवंक प्रेगादोरा भाशेन शर्मा दिवंक जे आमी उलयता जे आमी सांगता दुसऱ्यांक तें दुसरें पूण खरेपणी हो मोग आमी अनुभवला गाय हो मोग पवित्रत्म्या उदेशी आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक अनुभवंक आमी दुसऱ्यांक दिता गाय बा भयणीनो आमी खूब उतरां उलयलीं आमी खूब शर्मांव दिले आमी खूब शिकोवण दिली पूण आमचे भितर देवाचो मोग ना जाल्यार आमचे भितर हो मोग जो देवान आमचे भितर उतयला दुसऱ्यांक दिवपाक हो ना जाल्यार आमी ढोंगी जाता आमी फकत धर्म कोत्ता आमी फकत हें कोत्ता तेका आमी फकत कायदो पाळटा पूण खरेपणी आमचें तारण जावंक ना म्हणून कित्याक पवित्रत्म्या उदेशी आमच्यान देवा कडेन उलोवंक जाता आनी देवान आमचे कडेन उलोवंक जाता म्हणटच पवित्रत्म ना जाल्यार आमी फकत कायदो कोत्ता हें कर तें कर हें करिनाका तें करिनाका आनी आमी फकत धर्म कोत्ता कायदो पाळटा आनी आमी आमकांच फटयता तर आयज बाब भयणीनो खेरीत भाशेन ह्या फारिजीवन दोम शास्त्रा भाशेन न्हय पूण खरेपणी भावार्थी भाशेन जे आमी जेजूक आमचो स्वामी देवान सरोंडार मानला जाल्यार ताजो पवित्रत्म आमचे भितर आसा जाल्यार देवाचो मोग आमी अनुभवला जाल्यार हो मोगा वरवीं आमच्यान देवाचें उतर पाडूंक जाता कित्याक जो ज्या ज्या मनशान देवाचो मोग अनुभवला तांचे भितर पवित्रत्म आसा पवित्रत्म तांचो गुरुजी जाता पवित्रत्म तांकां शिकयता आतां ती देवाचें उतर पाळटा आनी देवाचें उतर पाळल्या उपरांत मोगान चलोन गेल्या उपरांत आतां आमच्यान दुसऱ्यांक हो मोग दिवंक जाता दुसऱ्यांक शिकोवण दिवंक जाता लोक आमची फकत उतरां आयकना पूण आमचो स्वभाव पळयतात कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत सारता बाबा भयणीनो ल्हान भुरगीं आसत जाल्यार भुरग्यांक सांगीत जाल्यार अरे बाबा सोरो पिया नाका सिगरेट पिया नाका पूण पांय मांय पांय सिगरेट पियेता जाल्यार सोरो पियेता जाल्यार आमच्यान भुरग्यांक सांगूंक जाता करिनाका म्हणून पूण तेच भाशेन जेजून आमकां ह्या संवसारान सगळें दाखयलां ताणें आपले आपल्या देखी वरवीं आपल्या बापाची खोशी करून ताणें हो ह्या जिवीत ह्या संवसारान सारलां तर आयज आमी जेजू कडेन आमची चोत्राय दवरुया ताच्या उतराचेर दवरुया त्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमी सुरवात करुया आनी बाब भयणीनो जेन्ना आमी त्या उतरा प्रमाणे चलतल्या खरेपणी आमी एक जैतिवंत जिवीत एक क्रिस्ती जिवीत एक भावार्थीचें जिवीत जिवन आमी देवाची खोशी करून एक दीस सासणाचें सोगूंक आमी तयार जातले हेंच करपाक आयज सान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडूं येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.